बलिदाना जेजू येता मोसो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुता होसाना पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवोन ये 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 अंधकारान सासपता जिणी मोजी उजवाड फांकोंक ये अंधकारान सासपता जिणी मोजी उजवाड फांकोंक ये सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सोलोंक ये पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवोन ये पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवोन ये सर्वेस पोराक ताका नावाच्या महिमा ताची कसोट्या वैभव ताचो प्रगट्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मेल्या उपरांत कोणे तरी परतून जिवंत जाव येतगी मेल्ल्यांक कोणें जिवंत कर येतगी मेल्या उपरांत जर तर कुडींत उब आसता थोड्या घंट्या उपरांत थोड्या वेळा उपरांत परतून जिवंत जाल्ले आमी आज आयकता मात न्ही सबार काळांतान मनशा कुळाच्या चरित्रेंत विविध घडितां आसात. पोरण्या तेस्तामेंतान एलिया प्रवादीन एलिशा प्रवादीन सयत मेल्ल्यांक जीव केल्लें पूण मेल्या उपरांत थोड्या वेळा उपरांत नव्या तेस्तामेंतान समिया जेजूनी मेल्या उपरांत थोड्या वेळा उपरांत जिवंत केलें. मात न्ही समिया जेजू थंय इतली पदवी आनी सकत आसा म्हणून आयच्या वांजेलांत आमकां कळीत जाता. मरोन 4 दीस जाले, मोडें कुसरलें, घाण पडलेली, हाडां सयत कुडीची हालोवंक लागलेली, पूण जेजून हुकूम दिली, जेजून आदेश दिलो, जेजून फरमायलें लाजरा भायर ये म्हणटा आसतना मेल्लो मनीस समाधींतलो भायर आयलो. ताका बांदून घाल्ल्या त्या
बंद्यांतलो तो भायर आयलो, मेल्ल्यांतलो तो भायर आयलो आनी जीव जालो. म्हणजे समया जेजूक आसा ती पदवी, देवाचो एकलोच पूत तो, सर्गा संवसाराचो एकलोच सोडवणदार तो, ताचे थंय हांव आनी तूं पातयेता मात न्ही. ह्या दिसांनी करेस्माच्या प्राचिताच्या काळार ताच्या कश्टांत, ताच्या पाशावांत आमी वांटेली जावंक आमी प्रयत्न करता, कित्याक ताचे थंय आसा आमकां पुनर्जिवंतपण. देखून जेजू जावन आसा समी, जेजू जावन आसा सोडवणदार, जेजू जावन आसा देवाचो पूत. तरी मनशा सारको तो जालो, मनशाचें काळीज ताणें आपणायलें. देखून लाजाराच्या फांडा सरशी तो रडलो. आज समया जेजू सरशी आमी येता आसतना तो म्हाका तुका पळोवन रडता. आनी विशेश जावन ताचें दूख विशेश जर तर हांव आनी तूं पातकाच्या बंदडेंत आसा, आत्म्याच्या मरणाक आमी लागीं पावल्यानंतर तो म्हाका तुका परतून फाटीं आपयता. तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया. आमच्या जिवितांत आमकां रेवड गेल्ल्या पातकाची बंदडी, पातकाचें जाळां, पातकाच्यो सवयो, पातकाचो काळोख आमी स्विकार करया आनी देवा कडचें आमी खालतेपणी बक्षणे मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून, वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत घेवन सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोबिया काकूत कर, सोबिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोबिया काकूत कर, सोबिया काकूत कर. प्रार्थोया. आमर देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा, लाजाराक मरणांतलो जागोवच्या आदीं तुज्या पुतान जेसून अशें परगट केलें. हांवूंस पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत ताचेर सदांच भावार्थ आनी विस्वास दवरून ताच्या जिवितांत आनी पुनर्जिवंतपणान ह्या पास्का समयार संपूर्ण वांटो घेवंक आमकां हांगा एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांचेर आनी पातकाच्या फणांत कुसलेल्या समेस्तांक दयाळेन तूं फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता, सासनाच्या सासना. आमेन. एजेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हज्या परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेश्वर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेश्वर उलयलां आनी हांवें हें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेश्वर देव. देवाचें उतारी. देवाचें वडकार. सर्वेस्पोरा देवा थंय आसा काकूळ दया, ताचे तावून येता संपूर्ण सुटका. सर्वेस्पोरा देवा थंय आसा काकूळ दया, ताचे तावून मेळटा संपूर्ण सुटका. तुका
जाऊलो मारता हांव पाताळांत सोम्या तुझे कांटे आयकून ती ताळो मोसोतन्या सर्वेस पोरा देवा थंय आसा काकुळथया ताचे ताबण मेळटा संपूर्ण सुटका. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, रक्तमासाक काळजां जात ते देवाक मानवानात. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जशे थंय क्रिस्तचो आत्मो ना तो क्रिस्तचो न्हय. आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातकां निपती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडलां देखून आत्मोचो तुमकां जीव दिवपी सकत दिता. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ता मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. देवाचे उतार हे. देवाची उडोवकार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया. देवान संसाराचो असोय केलो ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संसारी पाठयलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी सोम्या तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून लाजाराच्या भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें. ही खबर आयकत आस जेजू म्हणालो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय, तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा. जेजूक मार्ताचो आनी तिचे भयणी मरियेचो आनी लाजाराचो मोग आसलो. तरी लाजार पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांतय जेजू आसलो तेच सुवातेर आनीकी 2 दीस रावलो. उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें, येया आमी जुदेयाक फाटीं या. जेजू येवन पावतना लाजाराक पोंदान दवरून 4 दीस जाले म्हणून ताका कळीत जालें. जेजू येता म्हूण आयकत आस मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली, पूण मोरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्थान म्हळें, सोम्या हांव हांगा आसलो जाल्यार सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यारय देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवांत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाणे दिसा जिवंतपणा वेळार जिवांत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमानता
तो मोरत जाल्यार जी येतलो आनी जो कोण जिवंत आसा तो म्हाका सतमानता तो सतनाक मोर आसना. हें तूं सतमानताय? तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हूण हांव सतमानतां. हें पळोवन जेजूचें काळीज खळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारलें. सोम्या, येवन पळय म्हणून तांणी जाप दिली. जेजू रडलो. तवळ जुदेव म्हणाले, हाका ताचो कितलो मोग आसलेलो पळया. ताचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें, ताणें कुर्ड्याचे दोळे उक्ते केले, तर ताच्यान लाजर मरण अशें करूंक जालें ना काय? जेजू परत्यान कळवलें आनी भरोवन कोंडासरशी आयलो. माटया बरी आसलेले ते समाधानाच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें, ती शिळा पेल्यान काडा. मरण पावलेल्याची बैड मारता म्हणाली, सोम्या, तो मरून 4 दीस जाले. येदोळूच ताका गाण पडल्या आसतली. जेजू तिका म्हणलो, तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां. तितल्यार तांणी ती शिळा काडली. तवळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा, तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानतां. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा, पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांव हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सतमानचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटाच व्हडल्या थाळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय फळ्यांनी रेवडायले आनी ताचें मुखामळ लेसान गुठलायल्लें. जेजू म्हणालो, ताका सोडया, तो वचूं. मोरयेची भेट करूंक आयलेले साबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांवूंच जिवीत आनी हांवूंच पुनर्जिवंतपण म्हणून आमकां बसयल्या सोम्या जेजू थंय भोव मोगाचें न्हू. कालच्या दिसा हांव जॉनाथन म्हणल्यार एका तरणाट्याक मेळ्ळो. इंजिनियरींग बरें शिकप तो शिकलो. बरी भलायकी ताका आसली, जायतीं तालेंतां देणी ताका आसली. शिकून परगांवाक विदेशांत तो गेलो. भायल्या गांवांत तो बरें करून वावर करनासलो. जाय तितले पयशांनी जोडलो ताणें. आनी उपरांत काजाराक तयारी करता म्हणटा आसतनाच एक 5 वर्सां पयलें ताच्या पोटांत दाव्या कुशीक एक ल्हानशें फळ कशें उदेलें. एक आवाळ्या तें व्हडलें फळ. तें वाडोवंक ना, ल्हान जावंक ना, पूण दाक्तर लागीं गेल्ल्या वेळार दाक्तरांनी म्हळें तें एक मास्साचो कुडको मास्कूट, ताका कितेंच करचें नाका, ऑपरेशन करून काडचें नाका, तशेंच आसूं दी म्हळें. पूण तेन्ना परिक्षा करी जाय म्हळें. 3-4 वर्सां परिक्षा केली पूण कांयच नातलें ना. उपरांत तो काजर जालो. काजर जावन 1 वर्स जायचें जाल्यार एक अपुरबायेचें भुरगेंय ताका जल्मालें. भुरगें जाल्या उपरांत तें फळ ताका आसलें पोटाच्या दाव्या कुशीक इल्लें व्हड जावंक सुरू जालें. जायते परिक्षा केल्यो पूण कांयच ना. दाक्तर लागीं गेल्ल्या वेळार म्हळें, दाक्तरान म्हळें ऑपरेशन करून काडचें नाका, दुसऱ्या जिवाच्या कुडीच्या विश्व्यांक आपाय आसा. पूण तें कांयच न्हय, कॅन्सर आनी कांय ना तातूंत म्हणून. म्हूण भुरग्याक 6 म्हयने जाता आसतना हाका फळ व्हडलें जालें. एका ऍपला तें व्हड, एका ल्हानशा आंब्या तें व्हड तें जालें. तितल्यार दाक्तरांनी परिक्षा करता आसतना एका दाक्तरान तातूंत कॅन्सर आसा म्हूण काडलें. आनी एक पटींत कॅन्सर आसा म्हूण सोदून काडलें. सबार दाक्तर लागीं, सबार आस्पत्र्यांक, सबार देशांनी ती गेली. पूण थोड्या दाक्तरांनी आशा सांडली, आमच्यान करचें कितेंच ना, आनी कितेंय करचें आसल्यार देवान मात्र तें काडूंक गेल्यार जिवाक आपाय आसा, तें दवरल्यार जिवाक आपाय आसा.
चड ते वाचता म्हूण सांगूंक जायना पूण सीद तांणी सांगूंक ना तरी तांच्या उतरांनी तोच संदेश जावन आसलो. त्या दाळा हो भाव म्हाका म्हणटा पयले फावटी ताच्या जिवितांत जिवाची भिरांत ताका आयली. त्या दोळ पर्यंत ताणें चिंतूंक सयतना त्या तरणाट्या प्रायर ते चलयेन ताल्यांत आसतना इतलें बरें जोडून आसतना इतल्या पुरबेचें कुटुंबा जिवीत आसतना जाणवाय आनी बरें काम आसतना इतलो दुडू आनी आस्त आसतना अशें जायत म्हण ताणें चिंतूंक ना. तितल्यार ताका देवा सोडा आसयलो. देवाक ताणें उलो मारलो. डाक्टर लागीं वेचे रावन थंय हांगासर सबार जाग्यांनी वचून ताणें मागणें केलें आनी ताका देवाचो संदेशूच आयलो. देवानूच ताका म्हळें, तो म्हणटा भिये नाका, खबर नाका, हांव आसां तुज्या जिवितांत. तुवें म्हाका उलो मारलोय आनी हांव तुका जबाब दितां, तूं बरो जातलोय. पूण दाक्तेर म्हणटले बरो जावची साध्यता उणें आसा. पण अकरेक ताका एक बरो दाक्तेर मेळ्ळो. त्या दाक्तरान बऱ्या तरान तें ऑपरेशन केलें आनी उपरांत किमोथेरपी दिली आनी कितें रेडिएशन आनी कितें वखदां चिकित्सा दिवंक आसा सगळी दिवंक सुरू केली. तो बरो जालो आनी चड बरो जालो. काल म्हाका मेळिल्लो, आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. पूण तो म्हाका म्हणटा देवान म्हाका बरें केलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी आकांताच्या वेळार देवान म्हजो ताळो आयकलो. किर्तनाचो बूक 8व्या वसर 6वी बोळ. किर्तनाच्या बुकांत 18व्या वसरांत 6व्या बोळीर जशें किर्तनकार म्हणटा तशें म्हज्या जिवितांत हांवें देवाक आपयलो आनी म्हज्या आकांताच्या वेळार देवान जबाब दिली आनी देवान म्हाका म्हज्या मरणाच्या फोंडांतलो राखलो. हांव मरचो आसलो, देवान म्हाका बचाव केलो म्हणटा. किर्तन 18व्या वसर 6वी बोळ. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. आनी